डेप्युटी कलेक्टर जो आसा तेणी एक ऑर्डर दिल्ले हांगा इल्लिगल कंस्ट्रक्शन आसा घर आसा आनी तें मोडपा खातीर आनीक सकाळी मामलेदार जे BDO किंवा बाकीची यंत्रणा जी आसली पुलीस यंत्रणा आसली ती येवन हांगा सगळे हांगा येवन JCB घालून हे घर मोडलेलें आसा. बेकायदेशीर आशिल्ल्या नसोर्डा कुडचडे वाठारांत एक घर काल जमीनदोस्त केल्ले. त्या उपरांत खंय तरी हें घर कमिदाच्या जाग्यार आशिल्ल्याची खबर सगळी कडेन पसरली. तशेंच हें घर जमीनदोस्त केल्ल्यान हेर प्लॉट घेतिल्ल्या लोकांच्या मनात भिरांत निर्माण जावंक लागली. हाचीच दखल घेवन जमीन डेव्हलपरान ही जागा लिगल असून कमिदाची ना देखून लोकांनी भिवपाची गरज ना म्हण स्पश्ट केलें. जे साऊथ गोवा डेप्युटी कलेक्टरान जे ऑर्डर दिल्ली डेमोलिशनाक आनी तेजे नंतर चर्चा जाली की कोमुलदार जमीन रियली कितें आसा हांगा फॅक्टर पळय ती रियल हांगा कितें आहा जाण तूं 37/3 जे आहा न्हू 37/3 ते सांगतात की तेंगेलो तो रोड म्हणून आनी आमी हे केला म्हणून 37/3 पूण हे ही म्हजे कडेन जजमेंट ऑर्डर कॉपी डेटेड 27/2/2014 पळय हितून एक केस आशिल्ली तितून कुमनीदाद ऑफ असोल्टा पार्टी आसा अनिल कुमार पार्टी आसा आनी तितून तो एटर्नी आशिल्लो तो पार्टी आसा आनी तो गोविंद म्हणून तो आमकां एक हेजेर आतां हे इल्लिगल डेमोलिशनाचे केस हे केल्ले पळय होय पार्टी आसा तितून ऑलरेडी मेन्शन केलेले आहा विथ NOC सगळे मेन्शन केला की हे हितून मोटरेबल रोड बीड म्हणून आनी हे सगळे हे आहा आनी तेंची कमिटीन सगळे दिला NOC सगळे जाला. हे आतां नवी फ्रेश कमिटी येवन आतां बेश्टे आतांची फ्रेश घे हे सगळे फकत शिशे खावपाक नाटकां हे सगळे आनी हे लोकांक त्रास आनी बेश्टे आतां आयज आनी सकाळीं येवन म्हणला की ही जमीन आहा खंय ही कुमनीदाता जमीन म्हणून पूण कुमनीदाता जमीन म्हणपाक म्हजे कडेन हांगा हे डॉक्युमेंट सुद्दां आसा हेजे आमी घेवपा पयलीं जे हे डॉक्युमेंट आशिल्ले पळय पब्लीक डीड पळय ही पब्लीक डीड सुद्दां आसा 4/7/1885 म्हजे कडेन पब्लीक डीड आसा हितून ऑलरेडी सगळे मेन्शन केल्ले आहा कितें आहा कितें ना ते सगळे आसा म्हजे कडेन डॉक्युमेंट तेंचे कडेन कांय ना ते म्हजे कडेन फकत डॉक्युमेंट मागून नाटकां करून काडपा पळयता असले हे आहा आनी बेश्टे लोकांक त्रास केला तेमी. आतां तेंकां कितें आहा आतां तेमी चिंतपा हे केला ते तेमी सारकें केला काय ना ते आतां बाकी प्लॉट घेतला ते मातशें हें जाल्यार भिले हय ऑफकोर्स म्हाका फोनार फोन येवपा लागले कोण घेतला तेंचे कितें तुवें अशें कित्याक म्हणलें हांवें म्हणलें ते हे जे प्लॉट कोणें प्लॉट घेतलेले तेणें बांदपा टायमार इल्लिगल बांदलेले म्हणून हे सांगलें ते ओदोड म्हजे कडेन म्हाका क्वेश्चन आयलो कितें कळ्ळें तुका आनी तेजे नंतर आमी परमिशनाक एवरी डिपार्टमेंटान गेले तेन्ना ते परमिशन दिवपा टायमार ते म्हणपा लागले इट इज अ सब ज्युडायज मॅटर आनी रेग्युलरायजाक बी घातलेली ती फायल आमगे अजून थंय आसा ऑलरेडी फायनल स्टेजार आशिल्ली बट तेंचे कडेन ऑर्डर आशिल्ले तेमी आयज येवन हे केले आमी तेंकां काय हे करूं ना डेमोलिशन स्क्वॉड बी कोण आयले तेंकां आमी कोणाक काय म्हणूं ना. आतां तुमचे प्लॉट केले आसा तितून लिगली घर जी आसा ती बाल्ली आसा ती लिगली आसा न्हू. हय ऑलरेडी ते नंबर ऑलरेडी पंचायतीन नंबर दिल्ले आहा तेका पळय हे पळय ते घराक बी ऑलरेडी सगळे हितूंतले नंबर दिल्ले आहा तशें हे कोणाचें कांयच ना. हेंचो प्रॉब्लेम कितें जाल्लो हेंचे प्रॉब्लेम इगो फॅक्टर अंडर टेबल तेंकां कॅश जाय आशिल्ले ते पयशे मागताले म्हणजे कडेन फ्रँकली म्हणल्यार गोविंद म्हणून आहा पळय गोविंद वॉज आस्किंग गोविंदाचो एक मनीस आहा दे वर आस्किंग मनी फ्रॉम मी अँड द डिमांड वॉज 25 lakhs फॅक्ट आहा तो कळ्ळें तुका आनी म्हजे कडेन खंयचो गव्हर्मेंट ऑफिशलान बी पयशे काय मागूं ना हेमीच एकार आसतना करपाक काय ओके एक्चुअली कोमुलदार हें बॉर्डर खंयच्यान आसा कुमदाद हांगा लागत ना पळय 38/2 जे आहा तितून 1/4 शेअर कुमदाताक आसा पूण तेंगेले डिमार्केशन जावं ना आजून 38/2 44/2 डिमार्केशन सगळें जाला कांयच ना 44/2 आमी 44/2 आमी आमगेले प्लॉट्स करून हे केला. ओके तर आमी असोल्डा पंचायतीक भितर आसा आनी असोल्डा पंचायतीक तुमी सकाळीं पळयल्लें की साऊथ गोवा जो डेप्युटी कलेक्टर जो आसा तेणी एक ऑर्डर दिल्ले हांगा इल्लिगल कंस्ट्रक्शन आसा घर आसा आनी तें मोडपा खातीर आनीक सकाळीं मामलेदार जे BDO किंवा बाकीची यंत्रणा जी आसली पुलीस यंत्रणा आसली ती येवन हांगा सगळे हांगा येवन JCB घालून हे घर मोडलेलें आसा आनीक असो एक हें जालो की ही कोमुलदार जमीन म्हणून पूण रियलिटी कितें आसा ती आतां कुमारान जी सांगलें आसा की ही जी आसा ह्या जमनीक भितर कोमुलदार कांय लागना आनीक तेणी जे प्लॉट मारले आसा आनी तेणी जे प्लॉट कोणी घेतले आसा तांकां खंय तरी भंय पडले की ही कोमुलदार जाल्यार हेणी विकले कशें काय म्हणून पूण आतां तेणी आपले पेपर दाखयले आसा आनी कोमुलदार जमनीचो हांगा कांयच सहभाग ना कोमुलदार जी आसा ती आवटसायड त्या सायडीन आसा पूण खंय तरी मिसगायड करपाचे यत्न हांगा चल्लेले आसा आनीक जे आतां घर बांदले आसा ह्या हितून एरियेक भितर घर बांदले आसा ती लिगल आसा तांकां पंचायतीन सुद्दां असोल्डा पंचायतीन हांकां नंबर सुद्दां दिले आसा अशी तेजी
म्हणणें आसा. म्हणून जे कोणी प्लॉट हांगा घेतले आसा तांकां भिवपाची गरज ना अशी तेजें म्हणणें आसा. कारण हे प्लॉट आसा ते लिगल आसा आनीक हितूंक भितर कोमुलदादीचो खंयचोच हात ना आनी कोमुलदाद ह्या वाठाराक लागना अशेंय तेजें म्हणणें आसा. म्हणटच जे कोणी प्लॉट घेतल्या तेंच्यांनी हांगा भिनासतना आपले घर बांदपाक जाता अशेंय तेजें म्हणणें आसा. कारण जितलीं घर बांदलें आसा तितलीं लिगली आसा. हें जें आयज डेमोलेशन केलें आसा तें खंय तरी हलगर्जीपणां जालीं ताका लागून तें इल्लिगल म्हणून हांगा डिक्लेअर केलें आनी तें आयज मोडीत गेल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.